देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक मनशाक मेळटात त्यो वस्तू म्हणून आज जेजू आमकां सांगता मनशाक भायर तावन भितरेचें खंयचेंय मेळना बगर मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता कित्याक अशें सांगलां देवानच मनशाक रचलो देवानच ताका जीव दिलो देवानच ताका जिवाचो आत्मो दिलो तर त्या मनशा तावन कितेंगी सूख जाली ताका स्वतंत्र दिलें बरें आनी वायट विंचचें ताका स्वतंत्र दिलें त्या बागेंत जिविताचो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखय आसलो आनी देवान तांकां सांगलें बागेंतल्या सर रुखाची फळां तुमी खावेत पूण बऱ्या वायटाची समजण दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय वय भाव भयणीनो तें तांणी केलें आनी ती मेली खंय अत्म्यांत वय अत्म्यांत मरण आदां वरवीं हर एका मनशाक आयलें आनी त्या मरणा उपरांत हरयेंतल्यांनी कितें सकड उलयतात गी मनीस तें सकड ताका मेळोवंक शकलें भायलें देवान रचलेलें खंयचेंय तांकां मेळोना बगर तांणी केल्ली विंचोवण तांकां मेळोवंक लागली तांणी केल्ल्या त्या विंचोवणे वरवीं हर एका मनशान पातकी जायचें पडलें आनी आमकां तो सांगता आमच्या भितर मनशाच्या भितर तावन कितें भायर येता खोट्यो आलोचनो प्रद्वार अनैतीक संबंध चोरी खून व्याभिचार दुडवास खोटेपण कपटीपण भासकळपण मसर निंदा गर्व आनी पिशेपण ही सर मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशांक मेळयतात वय भाव भयणीनो आमकां हें सकड दवरून देवान रचूना बगर थंयसर विंचोवण केल्ले वरवीं आमचे भितर तें मोर्न आसले वरवीं थंयसर हें मनशाक मेळोवंक शकलें तर ह्या मोर्नाक कितेंच अंत ना गी खंडीत मनशा वरवीं ताका अंत ना पूण जेजू क्रिस्ता वरवीं तें मरण काडूंक असो जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो उतार जावन आसलो जेजू मनीस जावन आयलो मात्र न्ही ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ करूंक ताच्या गाया वरवीं आमकां आमच्या कुडीक न्ही आमच्या आत्म्याक तें भलायकी पाटी दिवंक तो आत्मो परत पाटी दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो वय आज जेजू क्रिस्त आयला मनशा कुळाक बाचावी दिवंक दुसरो आदांव जावन जेजू क्रिस्त आयला आनी ताचे थंय भावार्थ दवरतेल्या कोणायकी नासना आज आमच्या भितरच आमी वरवणी करून पळोवया जर तर आमचे थंय मरण आसा जाल्यार हे सगळे आमच्या भितर थावन भायर येता आनी आमकां तें मेळयता आमकां मेळोवनूच आसा पूण आज जेजू क्रिस्ताचो आत्मो जर तर आमी भावार्था वरवीं स्विकार केला जाल्यार खंडीत तो आत्म्याचें फळ तें आत्म्याचें फळ जावन आसा मोग म्हणलो तो फळ आमचे थावन भायर येता आनी आमकां तें संपूर्ण करता वय आज जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरया आनी ताची आमी जावया आमेन